सरपंच सध्या एक विशय घातला तो अमित नाईक हेजे अटॅक जाल्लो आसा अशें तेजें म्हणणें आसा. कंप्लेंट केपें पुलीस स्टेशनाचेर जाल्ली आसा. हितून भितर तुमच्या नांवाचो उल्लेख जाता. हेजेर तूं कितें सांगूंक सोदता? ना कशें आसता, जो अमित नायकान आयज हें केलां आनी तेजेर एक अटॅक जाला अशें तो म्हणटा. आमकां सत्य तितून भितरलें अजून कांय कळलेलें ना. आनी तितून भितर अटॅक जाले नंतर तो आयज सगळ्यांचीच नांव घेवपाक लागला. तेणी सुभाष फळदेसायाक इन्वॉल्व केलो, राजेश गांवकाराक इन्वॉल्व केलो, अभिजिताक केलो, म्हाकाय केलो आनी त्याच बरोबर त्यांनी अशे वेगळे वेगळे पद्दतीन आमचे आरोप केल्या. हांव आयज प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान एकूच सांगूंक सोदतां की ज्या पद्दतीन हे घाणेरडे आनी बिनबुडाचे आरोप त्यांनी जे पळय आमचेर केल्यात तेजो आमी निशेध करतात. आनी त्याच बरोबर जो तेजेर अटॅक जाला, खरेंच तर तेजेर अटॅक जाला आसत आनी कोणी केला आसत जाल्यार अशा प्रकारचे अटॅक करप हे योग्य न्ही आनी तेजोय आमी निशेध करतात. कारण कशें आसता, खुबश्यो गजाली आसतात. आज अमित नायकान सरासरी 3 म्हयने जाले तेणी म्हाजेर 100 व्हिडिओ काडल्यात आनी वेगवेगळी माध्यमांतल्यान म्हाजी बदनामी करपाचे तेणी एकूय असो क्षण सोडले ना ज्या दिसाक म्हाजी बदनामी करपाची. म्हणजे हितूंतल्यान तेणी काल हांवें त्या राती एक व्हिडिओ पळयलो. त्या व्हिडिओ भितर तो पेपर दाखयता आनी प्रधानमंत्री कृषी संचयन योजना हे योजने खातीर आपूण गरिबाचे विशय घेवन मुखार येयलो आनी त्याचे खातीर आपल्याचेर अटॅक जालो. तितून भितर बुंदा वर्ग सहभागी आसा आनी थंय तेजेर अटॅक जालो. थंयसून सरासरी एक 8 किलोमिटराचेर जी आमचे कोणाची कार आसा अशें तेणी म्हटलां. कारण 8 किलोमिटराचेर म्हाजें घर आनी आमच्या घरान 7 दिसाचो गणपती आशिल्लो आनी विसर्जनाचो वेळ आशिल्लो आनी आमचे यो वच म्हणजे जे नेत्रावळी विचूनरे आमकां कितें हाडटाले जायत आमकां एक फोन करतले जाल्यार विचूनरे नेत्रावळी वचप आसता. जेन्ना आमचो रूट आहा तो तेजेर हेणी अशें म्हणपाक जायना की आमी थंय आशिल्ली म्हणून आमी अटॅक केलो नाजाल्यार आनी कोणी अटॅक केलो. तेणी हांव इतकेंच मागतां, इन्व्हेस्टिगेशन पुलीस करतात, पुलिसाक तूं सपोर्ट कर. तूं बेश्टीच आमची नांव घेवन आमची बदनामी करिनाका. कारण तुका हें फकत राजकारण करपाक जाय, पॉलिटिक्स करपाक जाय, तुजी बायलेक राजकारण करपाक जाय. ह्यो सगळी प्लॅनिंग करून तुमी घडोवन हाडटात आनी लास्ट आमचेर ते आमच्या माथ्यार थापतात. हांव प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान गोंयची जनतेक एकच सांगूंक सोदतां की ज्या पद्दतीचो तेणें म्हाजेर आरोप केला हांव आयुश्यांत तो विचार सुद्दां करूं शकना आनी म्हाज्या मनान ते हांव हाडपाक सुद्दां शकना. कारण ज्या पद्दतीन आमकांय फॅमिली आसा तेकाय फॅमिली आसा. आमच्या विशय जे पळय तो 3 म्हयने म्हाजेर व्हिडिओ घेवन काडले तेणी ते स्किमी बद्दल, खंयच्या गटारा बद्दल. हांव ताका एकच रिक्वेस्ट करता, सत्य हा तें मुखार हाड, असत्य हा तें मुखार घेवन येनाका. कारण ते स्किमी भितर तेणी म्हाजेर पुलीस स्टेशनार कंप्लेनूय केली. त्या स्किमी भितर तथ्य कांय नाशिल्लें. हांव 3 म्हयने ताका रिप्लाय दिवपाकय गेलें ना. कारण म्हाकाय खबर आशिल्ली तो फुटींगपणाचे 1 नंबर फुटींग जी घोव आनी बायल म्हणजे आयज आमचे राखी पंच. हांव म्हणटा कितें, तूं एक पॉलिटिकली लिडर, तुवें तरी तेजेर विचार करपाक जाय, खंयच्या स्तराचेर वचून राजकारण करपाक जाय तें. असल्या तराचेर वचून तुमी राजकारण करिनाका. आमकां पंचायतीन 2 वर्सां जालीं आयज पर्यंत ताका विरोधक अशें म्हणून आमी केन्नाच ताका ट्रीट केली ना, ताका वागणूक दिली ना. जी त्याच्या वार्डांतलीं कितें कामां आसतलीं जावं गांवां भितर कितें कामां आसतलीं आमी सगळ्यान एक जावन कामां करुया होच ध्यास घेतलो. आयज तो म्हाजेर सगळी गटराचेर उलयता. हांव ताका एक रिक्वेस्ट करता, तुवें जेन्ना पळय म्हणलां की गटर बांदलोच ना, गटर थंय रस्त्यार जमनीर ना, गटाराक केलोच ना आनी ते पयशे खाले. अरे तूं चल आनी थंय हांव रिपोर्टराकय रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी वचून थंय इन्व्हेस्टिगेशन करचें. ज्या पद्दतीन आमी 120 मीटर जो गटर आशिल्लो तो 120 मीटर गटर बांदलेलो आसा, पूर्ण केल्लो आसा आनी त्या प्रमाणे ताका बिलांय दिल्ली आसा. त्या कॉन्ट्रॅक्टराक पयशे फारीक केल्ले आसा, तितून 1 रुपया आमी खाले ना. पूण तो लोकांक दाखयता आसतना म्हणटा की हांगा गटरच बांदले ना, 4.5 लाख रुपये खाले. म्हणजे तुमी आरोप करता आसतना कशे पद्दतीन करतात. ज्या गटराच्या इनॉग्रेशनाक तेजी बायल आमचे राखी पंच आशिल्ले ते त्या उद्घाटनाक आशिल्ले, तेणी थंय नाल्ल फोडला. तेकाय खबर आसा गटर खंयसर बांदलो तो. जाल्यार तुमी अशी करून बदनामीची फटींगपण उलयतात ती सारकी थोडी तरी तितून सत्य आसपाक सगळीच फटींगपण उलयतात. आयज तुवें म्हाजेर कंप्लेंट केल्ली जे कृषी संचयन योजने भितर घोटाळे केला, पयशे खाले म्हणून. आयज तेजें इन्व्हेस्टिगेशन वेगवेगळ्या स्तराचेर जाल्लें आसा. जो तुवें म्हाजेर पयलो आरोप केलो की सेक्रेटरीची सायन हांवें मारली आनी हांवें ते पयशे हडप केले 9 कोटी अशें म्हणून गांवां भितर तुवें तो प्रचार केलो, गांवच्या लोकांक हुसकावून घातलें.
आज त्या सेक्रेटरीन येवन थंयसर आपल्या कबुली दिल्ली आसा की त्यांनी सिग्नेचर मारला त्या रेझोल्युशनाचेर तेजी सायन आहा आनी आयज तो भोगोस कमिटी म्हणून उलयता. त्या रेझोल्युशन कमिटी काडलेले न्हू, फक्त ते कमिटीचो सेक्रेटरी बदललो. त्या पयलींची सेक्रेटरी चली भुरगें आशिल्लें ते दुसरी कडेन कामाक गेले. सेक्रेटरीचो पोस्ट वेकंट आशिल्लो म्हणून आमच्या वॉटरशेडीची मिटींग जावन आमी दुसरी सेक्रेटरी अपॉयंट केलो. कमिटी त्याची 6 म्हयने पयलीं काडली, पूण तो म्हणटा कमिटी बोगस काडली. त्यांनी हांव एकच ताका रिक्वेस्ट करता, त्यांनी खंयचोय विशय घेवन मुखार जनते मुखार येता आसतना त्या विशयाचेर थोडीफार चर्चा करपाक जाय, डिस्कस करपाक जाय. संबंधीत खाती आसतली, डिपार्टमेंट आसतली, तेंचे कडेन त्यांनी वार्ताल जावपाक जाय, आमचे कडेन वार्ताल जावपाक जाय. सत्य कितें आसा आमी ताका सांगतात, मागीर तूं जनते मुखार हाड. रिपोर्टराचें कामूच कितें, जें वायट कितें घडलां तें लोकां मुखार हाडपाचें, एक्सपोज करपाचें. पूण कशें पयलीं तेजेर थोडी स्टडी करपाक जाय. जेन्ना तूं प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान 100 लोकांक सांगता, आमी त्या 100 लोकांक सांगूं शकना, आमचे कडेन मायक ना आनी आमचे कडेन टायम ना. कारण तूं दिसाक तुजें कामूच तें, तुका तितूंतल्यान इन्कम येता, आमकां तितूंतल्यान इन्कम येयना. तूं दिसाक बसोन 10 व्हिडिओ करूं शकतात, आमी 10 व्हिडिओक टायम दिवपाक शकना. जरी हांव इतलेंच सांगूं शकता, आयज त्यांनी जे सांगे वाठारांत जो घोळ घालपाचे प्रयत्न केल्यात, हांव जे केपेचे PI पुलीस इन्स्पेक्टर आसात तांकांय रिक्वेस्ट करता की अत्यंत गंभीर विशय आसा, तेजेर कारवाई जावपाक जाय, चौकशी इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी कोणूय आसतलो त्याच्या मुखार हाडपाक जाय. अमिता भितर राखी बद्दल आनी म्हाजे भितर कितें डिस्प्यूट आसली जायत जाल्यार सुद्दां अशें आमचें कितें आसा तें एक विरोधक जावं आमी एक कामा बद्दल कितें वार्ताल आसतली. पूण जेन्ना भायरसून कोणी येवन तर आमच्या गांवां भितर जावं म्हाज्या पंचायती भितर कोणी अटॅक करता, आमचो खंयचोय नागरीक आसूनी, तो अमीत आसूनी तो आनी कोण आसूनी, जाल्यार त्या वेळार आमी अमिताच्या जो पळय आमचो गांवचो भुरगो आसतलो, कोणूय आसतलो, आमी त्याच्या सपोर्टाक आसतले, अमिताच्या सपोर्टाक आसतले. ह्या जे